हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमचं सगळ्यांचं माय मोगाचं योगाचा. आजचे टॉपिकाचेर हांव उलयतां तें म्हटल्यार हांवें एक हॅबीट चेंज केली आनी ती हॅबीट चेंज केल्या उपरांत म्हाज्या हेल्थाचेर तेजो खुबसो बरो परिणाम जालो. ती कशी, कितें आनी कित्या खातीर म्हाका तो डिसिजन घेवचो पडलो तें हांव तुमकां सांगतां. तेज्याक पयलीं जे कोण म्हाज्या चॅनलाचेर नवे आसा ते म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी लायक करया. तर टॉपिकाचेर उलोवया. म्हाका न्हू पयलीं हांव तुमकां कितें जातालें तें सांगतां. तर म्हाका न्हू इनडायजेशन जातालें, पचनासलें. तर त्या खातीर हांव डॉक्टरा कडेन गेलें. खातालें तर हांव घरचेंच, पण कित्याक हें जातालें तें कळनासलें. तेन्ना डॉक्टरा कडेन गेलें तेन्ना डॉक्टरान सांगलें की हें तर सगळ्यांचेच आसा, कारण सगळ्यांकच गॅसचो प्रॉब्लम जाता आनी हेज्या खातीर तेजें कारण आसा म्हणजे ही तुमची आयज कालची लायफस्टायल, अनहेल्दी जेवप, जंक फूड खावप. तेन्ना म्हाजे तकलेन असो विचार येयलो की हांव कसलें जंक फूड खाता काय. तेन्ना घरा येवन हांवें खुबशे व्हिडियो पळयले आनी तेतूर कळ्ळें की इनडायजेशना खातीर आनी गॅसी खातीर जास्त करून जंक फूड रोल प्ले करता. तर आतां हांव तुमकां सांगता हांवें खंयचे जंक फूड बंद केलें. ही एक हॅबीट आसा. हॅबीट म्हणजे कशी, आमी अननोइंगली परत तीच गोश्ट करता आनी ती एक हॅबीट फॉर्म जाता की जंक फूड खावपाची. पर तुमच्या हेल्था खातीर कितें तरी सुदारणा जावपाक जाय, तुमकां त्रास जाता कितें खावन, तर डेफिनेटली तुमी ते एवॉयड करूं शकता आनी ते स्ट्रिक्टली नो करूं शकता तुमच्या लायफान. तर हांवें खंयचे जंक फूड नो केलें तें तुमकां सांगता. फर्स्ट म्हटल्यार सॉफ्ट ड्रिंक्स, पॅकेज ड्रिंक्स आनी पॅकेज ज्युसीस. नंबर 2 म्हटल्यार बेकरी प्रॉडक्ट्स. नंबर 3 म्हटल्यार फास्ट फूड आनी नंबर 4 म्हटल्यार चिप्स. हे सगळें हांवें कंप्लिटली बंद केलें. बंद केल्या उपरांत रोखडेच चेंजीस जावना. तेका टायम लागलो. हळू करून म्हणजे ऑलमोस्ट 6-7 मंथ्स म्हाका लागले की म्हाजी गॅस आनी इनडायजेशन बंद जावपाक. तर हो हांवें म्हाज्या लायफान एक चेंज केलो आनी असो म्हाज्या हेल्थाचेर तेजो बरो इफेक्ट जालो. अशें म्हणटात की हेल्थ इज वेल्थ आनी ती सांबाळपाक लागून आमी खंयचो तरी एक बरो डिसिजन घेवपाक जाय आनी रायट टायमार घेवपाक जाय. सगळें रॉंग सायडीन गेल्या उपरांत घेवपाक तेज्या पेक्षा पयलीं घेतलेलो बरो. तशें तर म्हाजो व्हिडियो तुमकां आवडला आसत, तुमचें कितें नॉलेजान भर पडलें आसा जाल्यार हो व्हिडियो लायक करा आनी शेअर करा. तर परत मेळया एक नवीन व्हिडियो घेवन. तो पर्यंत निरोप आसत. देव बरें करूं.